व्हडी मातसो व्हडी This is the most dangerous. ते खंय वयतात रे कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉलाचे इन्स्पेक्शन करपा खातीर आमी मुद्दम वॉर्ड नंबर 16 आनी वॉर्ड नंबर 4 वयतले. दोनूय कडेन हें काम खूब गरजेचें आसलें. मातशें डिले जालें पूण तरी आसतना ऑलमोस्ट 50% काम ऑलरेडी केलेलें आसा. इन द मोस्ट डेंजरस जो लोकेशन आसलो हांगा घाटेश्वर नगराचेर आमकांय खबर आसा की हो रोड जो जाला तो सारको मेन रोड कसो जाल्लो आसा. सगळे ट्युरिस्ट जावं सगळे मेन ट्रॅफिक सगळे व्हडल्यो गाडयो सगळे ह्या रस्त्याचेर वयता. तरी आसतना खंय तरी ह्या लोकांचो ऑब्जेक्शन आसलो की खंय तरी बॅरिकेड करून हे मुवमेंट जे आहा ते कंट्रोल करचें. पूण बट ह्या जाग्यार घरां सगळीं तेंकोन आसा. चड स्कोप कांय ना हांगा वाडोवपा खातीर. तरी आसतना सालगांवकर कुटुंबान आमकां एक बरे भशेन मदत केल्या लोकां खातीर मदत करून आपलो जागो सोडून ह्या रिटेनिंग वॉल बांदपा खातीर सरकाराक आनी लोकां खातीर म्हापशेकारां खातीर आपलो जागो दिवन वॉल बांदपा खातीर दिलेलें आसा. सो दॅट दे वील इम्प्रूव द फ्लो ऑफ ट्रॅफिक एज वेल एज सेफ्टी. ह्या जाग्याचेर सेफ्टी जी आसता हो सारको एक इम्पॉर्टंट पॉयंटाचेर ट्रॅफिक जॅम जाता आयल्या फावटी खंय तरी तें सुट्टलें एंड इट वील बी स्मूथ फ्लो ऑफ ट्रॅफिक आनी ह्या वाड्यार जे लोक रावतात तांकां एक सेफ्टी गावतली. लाखाचें हें काम एंड दॅट वन इज 4 मिटराच्या हायटीचें आसा. सो इट इज क्वायट बीग. तुमी पळोवपाक गेल्यार दिसपाक येतलें.